म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत तर म्हजो पांय कोण तो हांव जाणा, म्हजो शापाय हांव जाणा, पूण शापायचो पांय कोण तो मागीर आमी नको. चडशें अशें जाता आमचें. पूण पळयात जेजूची पिळगी कशे भाशेन सारकी अब्रामाक सान हे सोगलें दाखयलेलें आसा. ते हातूंतल्यान आमकां कितें कळोन येता की देवाची येवजण आसा, पूण खूब फावटी देवाची येवजणे प्रमाणे सगळें घडोंक ना. तरी पूण देव आमकां बक्षिता आनी आमचें जिवीत आपले येवजणे प्रमाणे घडोवन हाडटा. आनी पयल्या वाचपान आमकां अशें सांगलां की दाविदाक सावन एक भुरगो जल्मतलो, तो खरेपणी राजवट ह्या संवसारांत चलयतलो आनी ताची आड कोणाच्यानूच वचोंक जावचें ना. आनी तो खरेपणी सगळी मानामेद दितलो, ते लोक मागीर पाळूंक लागतलो अशें म्हणून कळीत केलेलें आसा. आनी तें तशें जातलें म्हणून देवान येवजिल्लें आसा. आनी आमी सगळीं जाणां हांगसर आसा ती जेजू सोबे आमचें जिवीत सारता. तर आयज थान आमची लागशिल्ल्यान तयारी 8 दिसांनी जेजू जल्मतलो. आदी जल्मलो, पूण आतां आमी प्रत्येक वर्सा ताच्या जिवितान आमी अदीक आनी अदीक खोलायेन भाग घेता. आमी तेंच कोत्ता वर्साच्या वर्सा, पूण आमची जितली वाड जाता तितली आमकां ताची समजणी अदीक आनी अदीक खोलायेन कळोंक लागता. आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी ताचे बरोबर सारूंक लागता. तर ताणें आमकां सांगलां कशे भशेन जिवंक जाय पळय तें. प्रत्येक जाणा आमी एक ना एक भाग ताच्या जिवितांतलो उत्करता आनी त्या प्रमाणे आमी जियेता. म्हाका तरी अशें बरें लागलेलें आसा की हे लागशिल्ल्यान आमच्यान जिवंक जाता. ताणें आमकां सांगलां म्हजे सगळें रिगून रावा आनी हांवूय तुमचे सगळें रिगून रावता. हो लागशिल्लो संबंद म्हाका एकदम आवडलेलो आसा. ताका लागून हांव सदांच हें धरून आसा आनी ह्या प्रमाणे जियेत जाल्यार सगळें तो आमचें सगळें करतलो. आमी करपाची गरज ना, आमी फकत ताका सहकार करूंक जाय. सायबीण मायन केलो ते भाशेन ती देवाक एकवटान रावली आनी देव तिचे सगळो वावर करतालो आनी ताका लागून तें सगळें सुफळ जालें. तेच भाशेन आमी जेजूच्या एकवटान रावया, सगळीं जाणां हात शेवटेन दवरया. ताणें सांगलां त्या प्रमाणे तो आमचे सगळें प्रत्येक सुस्कारांत रिगून येता. तो आमचे सगळें रिगता, आमी ताचे सगळें सुस्कार सोडटाना रिगया. सगळें आमचें जिवीत ताचें सगळें दवरया. आमची चिंतना, आमची भावना, आमची चाल, आमची आठवणी सगळें ताचेर दवरया सुस्कार भायर सोडटाना. आनी तो हे सगळें पत्करून बरें तें अदीक बरें करून दितलो आनी वायट आहा तें काडून आमचें सगळें आपलें बरेंपण भरून काडटलो. आनी हे परी आमी ताचे सारकी अदीक आनी अदीक जावंक लागतले. आमची उतरां, आमच्यो कन्यो, आमची चाल जेजूची जावंक लागतली. कित्याक ताणें आमकां सांगलां हांव जिवीत, हांव वाट आनी हांव सोत. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. वय ताच्या एकवटान आमी रावंक दर दिसा प्रयत्न करीत रावया. ताचे कृपेन आमी आसांव. ते कृपेन बरोवन सायबीण मायन जशे भशेन म्हणलें हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजी सवय तुज्या उतरा प्रमाणे, त्याच प्रमाणे आमी तिचे सारकी आमचें जिवीत जेजूच्या ताब्यान करया.